बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. बाबा भयणीनो, आयज आमी बागेवन जाकोब ह्या दोन दुताची रक्षाची म्हणलेल्या भाशेन परब पाळटा. जिवीतभर जेजूचो पाटलाव करून रगत पासून बारोवन तो मेलो. ह्या भक्ताची देख आमी आमच्या जिवितान घेवंक आमी ह्या मिसांत वांटो घेवन मागतना भाग्यवंतानाचे परबेची लागशिल्ली तयारी निमाणी आमी करूंक हांगासर एकठांय जाल्या. भाग्यवंत आना आमकां देख बरेपणाची आवाडताची आनी उचक्या दुसऱ्या सोबे हुस्को दाखोवपाची हे गूण आमकां आयच्या दिसाक एकीकृत भाशेन मेळूंक ह्या मिसान वांटो घेतना आमी मागुया. आनी एकीकृत भाशेन ज्या समुदाया पासत आमी मागतेल्या होली ट्रिनिटी प्रभुनगर, सेंट क्लेर सांताक्रूज, सेंट ट्रिजा ऑफ कलकत्ता, जोफिल नगर आनी सेंट रॉक बांदोरा. आमची भेट देवाक मानता तसली जावंक दूख धरून आमी आमच्या पातकांचें बोगसणें मागुया. आज वेस म्हणटोच आमी दोन स्तोत्रां गायतल्या. प्रतिगान. शांती करपी अशें ताका नांव दितली आनी ताचें राय सासना थोकतली. स्तोत्र 113. सर्वेस्पराच्या सेवकानो वाकाणी कोरा. सर्वेस्पराच्या नावाची स्तुती कोरा आता आनी सदांकाळ. सर्वेस्पराची नाव ओर्चीच उदेंतिता oston te poria. सर्वेस्पराची नाव ओर्चीचा सगळ्या राष्ट्रां वयर सर्वेस्पर मळबा वयर ताची महिमा. सर्वेस्पर आमच्या देवा सारको कोण आसा. आपले उंच सोदरे तो सोडून बसला. उंचतान वळू घालून तो पळयता. स्वर्गार आनी प्रितुमेची नदर मारता. खालत्यांक तो दोलीतलो उबारता. दुर्बळांक शेतांक वयर काडटा. कुरां बरोबर ताका जागो दिता. आपल्या पोरजेच्या कुरां मदें ताका बसयता. वांजळे बायले भुरग्यां बाळाची आवय करून आपल्या घरां दादोशी करता. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदां काळ. आमेन. प्रतिगान. ताची रसास नाचेरा सगळे राजा ताची सेवा करतले.
आनी ताचे हुकूम मानून घेतली. स्तोत्र 147. सर्वेस्पराची वाखाणी कोर जेरुसल्या, सियोना तुझ्या देवाची स्तुती कोर. तुझ्या दारवट्यांचे आडांबे ताणे गोड केल्या, आनी तुझे भितर रावतल्या तुझ्या भुरग्यांक सदैव केल्या. तुझ्या शिमा भितर ताणे तुका दिल्या संस्कार, आनी पुश्टको दिवन तो तुका दादोशी करता. संवसाराचेर तो आपले उतर पाठयता, सुडसुडीताचो सोर परगट जाता. धव्या कापसा वरी तोही धाडटा, गोबरा सारको कवऱ्यांचो तो पावस घालता. सूर केल्या हुंड्या भाशेन तो इमा कापूस शिवरायता. ताच्या हिवान उदकां जातात निबर बरो, पूण ताच्या एकाच उतरान बरोप वेता थिवून. तो आपलो वारो सोडटा आनी उदकाच्यो व्हांवता सोरी. जाकोबाक तो आपले उतर कोळीत करता, इस्रायलाक आपले कायदे आनी आज्ञा शिकयता. दुसऱ्याच खंयच्याच राष्ट्राक ताणें अशें करूंक ना. आपले ने कायदे उक्ते करूंक ना. मोयमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. सोर पुरवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसूं आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या सुर्गींच्या बापा, तुज्या पुता आनी पवित्र आत्म्या बाराबर तूं एकलोच पवित्र. तुजे विणे बरो म्हणलेलो कोणूच ना. भाग्योन आनांचे विनोतीन तुजे पवित्रतायेन आमकां पवित्र कर. तुज्या बरेपणान आमची काळजां भर आनी शेकेन तुजे मोहिमेन स्वर्गार आमकां वांटो दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रातभर चलयता. सासणांच्या सासणान. आमेन. कुरीतकारांक बरयलेले पयले चिटी वेले वाचप. भावा भयणानो, शुभ वर्तमान परगटचें काम म्हणल्यार म्हाका वडविकायेचें कारण न्हय. तें देवान म्हजेर घाल्लो एक कायदो. तें हांव परगट करिना जाल्यार म्हजी खोटा. म्हज्या आपकुशेन हें काम केलें जाल्यार म्हाका मजुरी मेळ्ळी. पूण म्हजे आदीन केल्लो कारबार हांव मानून घेतां अशें जालें. तरी म्हजी मजुरी कितें? इतलेंच. शुभ वर्तमान म्हाका दिता तें होक सोडून हांव तें फुकट परगट्टां. हातूंत आसा म्हजी मजुरी. सगळ्या मनशां सोरी हांव स्वाधीन जावनूय
जाता तितल्यांक जोडून घेवचे खातीर हांव सगल्यांचो गुलाम जालो. जुदेवांक जोडून घेवचे खातीर जुदेवां सोरी हांव जुदेव कसो वागलो. सोमतीचे आदीन आसलोल्यांक जोडून घेवचे खातीर जोरूय हांव सोमतीच्या आदीपणांत ना, तोरूय सोमतीचे आदीन आसलोले पोरी हांव वागलो. तशेंच सोमूत नासलोल्यांक जोडून घेवचे खातीर हांव सोमूत नासलोले पोरी वागलो. तोरी देवाच्या सोमतीचे भायर आसलोले मनीस म्हाका धरूं नाकात. सारकें सांगून हांव क्रिस्ताचे सोमतीचे आदीपणांत आसा. अशोक्तांक जोडून घेवचे खातीर अशोक्ता मोदें हांवूय अशोक जालो. थोड्यांक पूण कशेय भाशेन तारोन जोडून घेवचे थोडे थोडे लोकांक पासत हांव तांचे मोदलो एकलो जालो. शुभ वर्तमान हाडटा त्या आशिर्वादांत म्हाका वांटो मेलचे खातीर शुभ वर्तमान विस्तारचे पासत हें सगळें हांव करतां. देवाचें उतर. देवाचे उडकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. रोडण्या दुकानी उमतात ती गायोना गावून करतात लुवली. गावया. रोडण्या दुकानी उमतात ती गायोना गावून करतात लुवली. सियोनाच्या गुलामाक सोर्वेस्पोरान परतून हाडले तेन्ना आमकां पयलें तें सोंपोनशें दिसलें. तेन्ना कुशालकायेन हांसलीं आमचीं तोंडां आनी आमच्या ओठांतलीं एक सारकीं सुटलीं गितां. आमचो जबाब. रोडण्या दुकानी उमतात ती गायोना गावून करतात लुवली. ओन बाबार्ती लेगून म्हणूंक लागले, कसलीं कसलीं ओजापां सोर्वेस्पोरान तांचे खातीर केलीं नात. होय, व्हड व्हड ओजापां सोर्वेस्पोरान आमचे खातीर केलीं आनी आमचीं काळजां सोंतोसान मुरगोटलीं. आमचो जबाब. रोडण्या दुकानी उमतात ती गायोना गावून करतात लुवली. जशें नेगेबांत उदकाचे लोट नव्यान व्हांवतात, तशेंच आमच्या गुलामाक परतून हाड सोर्वेस्पोरा. रोडण्या दुकानी वोपतात ती गायोना गावून करतात लुवणी. आमचो जबाब. रोडण्या दुकानी उमतात ती गायोना गावून करतात लुवणी. वेता वेता दुका बोरीत चल्लीं हातांत घेवन वोपचें बी. येता येता गितां गावून आयलीं माथ्यार मारून कोणसाचे बोरे. आमचो जबाब. रोडण्या दुकानी उमतात ती गायोना गावून करतात लुवणी. उद्गाराक उबी रावया. हांवें तुमकां विचून काडल्यात. तुमी वचून तोखतात तसलीं फळां दिवच्याक हांवें तुमकां नेमल्यात. Sorve
सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. त्या दिसांनी मारिया उठली आनी जुदाच्या दोंगराचेर आसल्या एका शारान दोडवडून गेली आनी जाकारियासाच्या घरान भितर सरून तिणें एलिझाबेथीक नोमान गेलें. एलिझाबेथीन मारियेचें नोमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान कुशालकायेन उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान तिणें म्हणलें, पस्तोऱ्यां भितर तूं सोदोव आनी सोदोव तुजे कुशीचें फळ. आनी म्हज्या सुम्याची आवय म्हजे चडशी येवची म्हूण कुंयचें म्हाका फावो केलें जालें. तर पडे तुज्या नोमानाचो साद म्हज्या कानार पडना फुडें म्हज्या कुसव्यान आसा त्या बाळकान कुशालकायेन उडी मारली आनी तुवें सोत मानलें देखून तूं सुभागी. तर देवान तुका सांगलां तें घडटलें. आनी मारिया सुमार 3 म्हयने एलिझाबेथीशी रावली आनी मागीर आपल्या घरा परत गेली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ये. वाकाणी तुका क्रिस्ता. बाबा भयणीनो, भाग्योंत आनाचे निमाणे तयारेक आमी एकठांय जाल्या हांव तेदना हाचो विशय मनान धरून भाग्योंत आनाचे मजतीन बरी खबर पुरगोडटना बापाचे कुशालकायेचे गोवाय जावंक वावरुया. बापाचे कुशालकायेचे गोवाय म्हणटना देव आमचो सदांच मोग करता ही चिंतना म्हज्या मनान आयली आनी देखूनच बापाचे कुशालकायेचे गोवाय आमी जावंक वावरूंक जाय. देव आमचो मोग करता हें आमकां सारकें ताबें जाता जेन्ना मनीस पातो करून देवा सोडशिल्लो पयस वेता तेन्ना देव आपुणूच मनशाची सोडवण येवजिता. आनी हे सोडवणेंत भाग्योंत जाकारियस आनी एलिझाबेथ आनी भाग्योंत जोकी आनी आना हांकां ह्या सोडवणेचे भागीदारांक कशीं विंचून काडटा. भाग्योंत एलिझाबेथीक भाग्योंत आनांक भुरगें नासलें. तांणी देवा लागीं मागलें आनी ती बोरवंशान रावली. कितलो वेळ आमी जाणाव भाग्योंत एलिझाबेथीक आनी भाग्योंत आनांक जाणटे पिरायेर भुरगीं जालीं. भाग्योंत एलिझाबेथीक भाग्योंत जोआन बातिस्त आनी भाग्योंत आना सायबीण माय. तांच्या बोरवंशा खातीर देवान तांकां हें देणें फावो केलें. तांकां जाय तेन्ना न्हू आपली येवजणी पोरमणे. ह्या दिसांनी बाबा भयणीनो आमी कोरोना व्हायरस ह्या भिरांकूळ पिडेंत बुडलेले आसा आनी सगलो लोक आख्खो संवसार देवा लागीं मागोत आसा आमकां हे पिडेंतली निवार म्हणून. ही पिडा आमची सोडचिल्ली पयस काड म्हणून. हे पिडेक बेगीन इलाज दी म्हणून मागोत आसा आमी. पूण देवाचे वाटेन आमकां कांयच दिश्टी पडना. जबाबूच ना कशें. देव नाच कसो दिसता. देवान सारकेच कान बेरे कशे केल्यात आमच्या मागण्यांक. मातशे पासून कांयच बदलो ना. पत्तेंच आनीक वायट वायट जायत वेता. हाचें कारण कितें काय? भाग्योन पावलो म्हणटा पयल्या वाचपांत देवाचें उतर परगोडपाचें काम म्हजो ओग कसो न्हय पूण तो म्हाका एक कायदो हांवें तें फुकट करूंक जाय. पूण आमी आमच्या जिविताचेर नदर मारली म्हणटच हें पत्तेंच कितें दिश्टी पडटा. जाय त्या जाणांक देवान जाय तें दिलेलें आसा.
थोड्या लागीं बाबल्यां कडेन कांयच ना, गरीब म्हणटले आमी, गरजेक सांपडलेलो लोक तो. इतलीं जाणां गव्हर्मेंटान काम करून कितेंय जाल्यार जाय तें सांबाळलां. पूण ह्या वेळार अदीक आमची दोन एकल्याची आसलेल्यांची गरज आसलेलो लोक म्हणल्यार हो दिसपटी कामाक वेतलो, सादें काम करतलो, तांणी कांय सांबाळूंक ना, तांकां तें कामूय बी ना ह्या दिसांनी. तांचे पासत आमी कितें केलां? आमी करूंक जाय आसलेलें, आमची चिंतना कितें आसलेल्यांची ना, ही सगळी गिरेस्ताय म्हणजे म्हजो ओग तो, हांव म्हाका जाय ते भाशेन मोडटलो, तांकां कित्याक दितलो हांव. आनी हें मन आजून चालू आसा आमचें. आनी हेंच मन धरून आमी देवा लागीं मागता. देव कित्याक आयकतलो? कितें म्हणून आयकतलो? आमचो ओग म्हणटा आमी दुबावाबरेच आमचो ओग तो, जाल्यार देवाची आज्ञा हूंय गेली, पेल्याचो मोग, जो आमचो कायदो आमी आमच्या जिवितान पाळूंक जाय आसलेलो. ह्या वेळार आमी सुदोड हातांनी आमचे लागीं आसा ते, कोणा लागीं ना, गरजेक सांपडल्यान भुकेन मरतात, तांचे पासत आमी मोडूंक जाय आसलेलें. आमी हें मन करूंकूच ना. आनी देखूनच घडयेक बाबा भयणीनो, देवाशी आमचें मागणें पावोंकूच ना. देव नकोच आमी मागता म्हणून. आनी देखूनच आमकां देवा कडल्यान मातशे पासून जाबाब वो सासाय मेळना. भाग्योंत आंकवारमाय शुभ वर्तमानान आमी आयकलां एलिझाबेथीक बॅट येवंक गेली म्हणून. खंयच्या कायद्याक लागून ना, देवाच्या आज्ञांक लागून, पेल्याच्या मोगाक लागून. तिणें गरज पयली एलिझाबेथीशी, आनी आपूण देवाची माय म्हणून नासतना, भुरग्याची माय म्हणून नासतना, आपुणूच गरजेक सांपडलेली आसा म्हणून चिंती नासतना भाग्योंत एलिझाबेथीची गरज तिणें पयली मनान घेवन तिणें तिका आदार दिलो, तिची सेवा चाकरी केली. हें तें देवाक जाय तें, हें तें देवाक जाय तें आमी केल्लें. तरी तर देव आमचें मागणें तर आयकतलो, देव तर आमकां वाटायतलो, देव तर हो इलाज जे आमचे वावुरतात सोदूंक तांकां दाखयतलो. जाल्यार पयलें आमी देवाचो कायदो पाळुया. आनी हो कायदो म्हणल्यार पेल्याचो मोग, गरिबां सोबें हुस्को, गरजेवंतांक तांकां गरज आमी घडटा तितलोय आमचो आदार दिवन तांच्यो गरजो ह्या दिसांनी शार्ती पावोवंक वावरुया. भोव करून भुके वाटेन, जेवणाचे वाटेन, न्हेसपाचे वाटेन, शिकपाचे वाटेन, तरेचे अडचण्यो आवय बापायांक, गरीब आवय बापायांक पडलेल्यो आसात. ऑनलायन शिकोवप, भुरग्यां लागीं मोबायल नात, आनी कितें. पूण आमच्या भुरग्यांक आमी बरे घडयेक मोबायल घेवन दिले. गरज नासलेली इतले पयशांचे मोबायल घेवची. तातूंतल्यानूच तर आमी गरीब भुरग्यांकूय तर तांची गरज हे भाशेन शार्ती पावयलेली तर देव चिरूल आमचे सोबें जाबाब दितलो आसलेलो. आमकां जाबाब दितलो आसलेलो, आमकां इलाज दाखयतलो आसलेलो, आनी आमकां ह्या वायटांतलो निवारतलो आसलेलो. भाग्योंत आनाची उदेशीन सायबीण माय आमकां मेळ्ळी. आनी हो देवाचो मोग, देवाची सोडवण आमकां गरेपणीच उक्ती जातेलीच ह्या व्हायरसांतली. आमी हो देवाचो कायदो पयलो पाळूंक सुरू करुया, दुसऱ्यांच्यो गरजो शार्ती पावोवन. आनी जितलीं आमी सुदोड हातांनी हें बरेपण गरिबां सोबें आनी गरजेक आसलेल्यां सोबें आमी दाखयतल्या, तेन्ना देव आमकां ह्या व्हायरसांतलो निवारतलो. तरेंच मनान धरून उदार मनाची आमी जावंक, बऱ्या काळजाच्या भावण्यांनी गरजेवंतां सोबें वागूंक ह्या मिसान भाग्योंत आनाचे मजतीन वांटो घेतना मागुया. उबी रावन आमची मागणी देवा मुखार घालुया. आमच्या पयत सोबेच्या वडिलांनी आपले पोरचेक जेजूची बरी खबर परगटूंक तांचो भावात अदीक जिवाल करूंक वावरूंक
बापाचे खुशालकायेचे गोवाय ते जावंक भाग्यो तानाचे मोजोतीन मागुया. दोयाल बापा, दोयाल बापा, आमची मागणी ऐकून घे बापा. कोरोना व्हायरसाचे पिडेक कोश्टवतल्या भावा भयणाक हॉस्पिटलांनी फावो त्यो सवलती सरकारी अधिकाऱ्यांनी दिवंक भाग्यो तानाचे मोजोतीन बापा लागीं मागुया. दोयाल बापा, दोयाल बापा, आमची मागणी ऐकून घे बापा. 9 दीस मिसाच्या बलिदानान याज्ञिकांनी जेजूची बरी खबर आमकां परगट करून आमचें जिवीत नवसरूंक ते वावुरल्यात. आमी घेतलेली शिकवण आमच्या जिवितांत आपणावन आमचें जिवीत पोलजोलीत करूंक आमकां भाग्यो दानाचे मोजोतीन बापाची कृपा मागुया. दोयाल बापा, दोयाल बापा, आमची मागणी ऐकून घे बापा. आयज मिसाचें बलिदान भेटयलेल्या याज्ञिकाक फादर फेलिक्स लोबो आनी नोवेनाची तयारी करतल्या चारूय समुदायाच्या वांगड्याक देवान सदांकाल आपल्या आसऱ्या खाल सांबाळूंक भाग्यो दानाचे मोजोतीन बापाचो आदार मागुया. दोयाल बापा, दोयाल बापा, आमची मागणी ऐकून घे बापा. सर्गीच्या बोमोगाड बापा, आमची काळजां मोनांची भावना ह्या मागण्या माराबोर आमी तुका उक्ती केल्यान. ह्या आमच्या मागण्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी आमकां सगल्यांक ह्या ओदोनीक दिसांनी पिडेंतल्या उदार मनाची आनी उदार काळजाची आमकां करून ह्या वायटांतली आमी एकामेकाक आदार दिवन मेकळीं जावंक तुजोच आदार आमकां दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. दाना तयारीच्या वेळार गीत गावया. गाण्याचो अंक C16. म्हज्या बाबांबुडीनो, हें आमचें बलिदान सौर पुर्वेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नेक्या पवित्रेच्या देवाक सर्वेस्वर मारून घेवंक. आमेन. सौर पुर्वेदार देवा, तुज्या भाग्यवंताचे मोहिमे खातीर ओवा काडणेचें बलिदान आमी तुका भेटयता. ताचे वरवीं आत्म्या कुडीचें निर्मळपण दिवन आमकां पवित्र कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी.
आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोपें आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन पासूया होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पुर्वेदारा आनी सासणांच्या देवा सोर्व काळी आनी सोर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या बोरवी आमी तुका दिन पासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. श्रेश्ठ गुणांच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दोऱ्याका काळातून तुजी पवित्र सोबा नव्या बोडान सुपड कोरताय. तुज्या विस्वाशी मोगाचे तूं तांकां गोवाय कोरताय. तुजे सोडवणेचो फोड आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरोन तोरी. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरोन तोरी गायता. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगात. आपले कुशेन कुस्मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन पासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी मुडले. हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तीस पुरीचे पण जातूस ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी मुडले. तुमी सोमेस घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कास नव्यानी सासणी कराराचे हे रोगो. पातकांचे बोगसणे मिरच्याक तुमचे पासो आनी सोमेस मनशां पासो.
ते वारोतले हे मोच्या उगडासा कोरा. बाबार्ताचो गुड पोरगोटूया सोया जेजू आमी ओवडो खाता आनी एकाच इतले पियेता तितली पावटी तूं वैभवान येसून आमी तुजें मरण परगोट्टा. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा केप्री तुमीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबा फिलिप नेरी आमच्या बिस्पा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोमसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा बुडींची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पडजडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारये देवाची माये सांगाती तिचो पोती भाग्योन जुजे भाग्योन धरून दुता आनी सोर गाडीन तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बराबर भाग्योन फ्रांसीस शावेर भाग्योन आंतोन भाग्योन जुजेबाज भाग्योन आना आनी कालकाताच्या सांता माता तेरेजाचे विनवणेन सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर्बोद्वेदार बापा सोर्बंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमच्या सोरवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बाबा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातां बोगूस आनी आमकां तायणेन पडोवंक दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत चवस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशान वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर्व पातकांतली सुटय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबडताचेर दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो येताय आनी रातभर चलयताय सासणाच्या सासनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी.
ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सगलीं सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावलो ना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. ह्या वेळार आमकां जेजूक साक्रामेंताच्या रुपान घेवंक घडना, तर भावार्थान हे मागणें करुया आनी जेजूचें आसणें आमचें सवें आमचे भितर आमी भोगुया. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. सगलीं उबी रावया. Magnificat gauk. Oso od Sorves borak vakanta, moja tarka deva sove burgota. Tanila nitsa kunichi nishkali, Zoglio pinka makabagi multilio, Surgulistan makakeli ojapa, Ovid orchin sada orchin tojina. Sorves borak vakanta, moja tarka deva sove burgota. आपली भक्ती करतल्या आमचो देव पिंकी पिंकी काकलो दोया दाखयता. आपलो बलिश्टा तुवारून सोर्वेस काळजा मनान दवरतल्या लढायता. असो Sorves borak vakanta, moja tarka deva sove burgota. Podwinaram sodrawyle शेवटीतला गांधीकांक तो माई मोगान वयर काडटा. उकेलोल्यांक दादोस करता देण्यांनी, क्रिस्तांव जाल्यांक खाली करून मोर्तिता. असो Sorves borak vakanta, moja tarka deva sove burgota. उगडास धरून आपल्या दोयार मोगाचो इस्रायलाक आपल्या चक्राक मागिता. अब्राहाक आनी ताच्या दुपुता दिले उतर विस्वासी देव सांबाळटा. असो Sorves borak vakanta, moja tarka deva sove burgota. मोहिमा बापाक आनी पुताक आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदां कर. मोहिमा बापाक आनी पुताक आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदां कर. असो Sorves borak vakanta, moja tarka deva sove burgota. प्रार्थुया. सुर्गींच्या बापा, तुज्या भक्तांचो मरणान दीस तांच्या सुर्गींच्या जिविताचो धर्मांचो दीस म्हूण ओळखून आयज आमी ह्या दिनवासणीच्या जेवणांत वांटो घेतला. तातूंत आमकां भाग्यवंतानांचे पावलांनी चलूंक नवी गोठाय तुवें दिल्याय. ह्या तुज्या देण्याचो दिनवाशी काळजान उपयोग करून दिसांनी सोदीक आमी पवित्र जावं आनी सुर्गींच्या आनंदाच्या जिविताक बेगीन जल्मूंक पावूं.
जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या बोरबी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसो. सोर पुरवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. Holy Scalis, Otus Tori, तिच्या बागी Otponaci, Ozo Toiki, Tipor Zolta, Sogod Vaka, Noyatika, Podot Meru, Eva Baba, Aniticha, Eklias Putra, Godai Dinar, Povitrotnia, Sosata, Toso Sasna. Amen. तुझी सुरोपाय आनी सुंदराय आच्या सांगाता. भायरचो सुका बरी चलत राव आनी राय चलोय. प्रार्थुया. सर्वेस्पोरा आमच्या पुर्वजांच्या देवा भाग्यो जोगींक आनी आनांक मनीस जाल्ल्या तुज्या पुताची आवयची बापूय आनी आवय तुवें केली. तांचो आनी आमच्या दोन एकल्याच्या पुर्वजांचो मानान आनी मोगान उगडास करून आमी तुका दिन वाचताव. तांच्या मागण्यांच्या आनी देखीन क्रिस्ती कुटुंबांनी आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक तुज्या आपोवण्यांक पावडो दिवंक उदार मनान तयार करूं. आनी तुवें तुजे पोरजेक बासायलोली सोडवण आमा समेस्तांक मेळो म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सभे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रातभर चलयता सासणांच्या सासणाक.